हे वेगळेपण हाडपाक हांवें चिंतलां. त्या खातीरूच मडकय मतदारसंघात पयर जवळ जवळ 2,25,00,000 खर्च करून 300 टायाचें पायपलायन घातले. काही विघ्न संतोशी लोक मंत्र्याक कित्याक कितें म्हटलें आनी तातूंत विघ्न हाडपाचो प्रयत्न करता. म्हजो गोंयच्या लोकांक विनंती की अशा विघ्न संतोशी लोकांचें आयकनाका. कारण हें जें उदक आसा तें डायरेक्ट जो मडकयचो वयलो भाग आसा आडण तो आसरण वडाळ कुट्टळे मोनसो आनी पंचायत एरिया अशा भागांत हें उदक हें कमी चार्जी दिवपाचो प्रयत्न आसा. आनी येता 6 म्हयन्यांची लायन करून तें काम कंप्लीट जाले नंतर जवळ जवळ 800 क्युबिक मिटर एक्स्ट्रा वॉटर वील बी प्रोवायडेड टू दीस एरिया. आनी त्या खातीर जवळ जवळ कमीत कमी जें उदक मेळना तें 8 तास तरी उदक ह्या भागात मेळटलें हाची तजवीज आमी केल्या. त्या शिवाय जी सकयल्यान म्हाड्डोळच्यान लायन आयल्या ती जी टांकी वता ती कट करून मारवाडा लाडीवाडा पारांपय हाणो आनी आमची बानोड्या पंचायतीचे गावणे भाग आसा ताका प्रोवायड केल्या नंतर थंय दर दिसा 6 तास सुद्दां मेळटले आनी लोकांचे जे उदकाचो प्रश्न आसा ते सुटकावे जातले. आनी हो प्रयत्न हांव 2017 करतालो. 2018 हांवें टेंडरींग प्रोसेस केलें. 2019 मार्चांत वर्क ऑर्डर दिवपाची आशिल्ली. शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सीचें इलेक्शन डिक्लेअर जालें आनी त्या नंतर परत महामारीचो काळ आयलो. ताका लागून सगळे प्रोजेक्ट खटकले स्टॉप जाले. हे स्टॉप जाल्ले प्रोजेक्ट आतां चालू जाले. येता त्या वर्सांत हे सगळे हॉटमिक्स ऑफ रोड इन मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी सरावंडींग एरिया आनी उदकाच्यो पायपलायनी खातीर सगळ्या लोकांक विनंती की तांणी हे विघ्न संतोशी लोक कित्याक कितें करतात ताचेर लक्ष दवरचें न्ही आनी बरें काम करचें. दिवाळीच्यो शुभेच्छा दिता. आनी सरकार कितें करता हें आयकल्या नंतर आनी पळयल्या नंतर आनी वाचल्या नंतर सकयल्या गोंयच्या लोकां मुखार एकूच प्रश्न येतलो की 17 वर्सां राज्य केल्लें बीजेपी बरें त्या नंतर काँग्रेसीन राज्य केल्लें बरें काय आतां भारतीय जनता पक्ष हें राज्य बरें. आनी ताका आन्सर म्हाका दिसता एकूच मेळटलें की मोगो पक्षान जें राज्य केलें 17 वर्सां तशें राज्य खंयचोच पक्ष आनी तेही दिल्लीचे पक्ष हे काँग्रेस आनी भारतीय जनता करूं शकना. कारण कालूच मुख्यमंत्र्यान स्पश्ट केलें की म्हादय विशीं की म्हादयचें उदक कमी जालें जें हांव 2005 एकदम त्या वेळा वयले मुख्यमंत्री 2004-05 मनोहर पर्रीकर आशिल्ले आनी त्या नंतर प्रतापसिंग रावजी राणे आशिल्ले 5 तेन्ना 2 लेटरां तांकां हांवें दिल्लीं ज्या विशीं म्हादय विशीं बरयल्लीं आनी ही म्हादय विशीं लेटरां दिता आसतना स्पश्ट सांगिल्लें की आतां जर आमी कांय करूना तर हें सगळें आमचे नंतर इल्लें इल्लें मोकळें जातलें. आनी म्हाका खूब वायट दिसता सांगपाक. तांचें हांव दोनूय पक्षांचें अभिनंदन करता कारण तांणी म्हादय आटोवपाक सुरवात केली. अशें हांवें निशेध करपाचो तांचें अभिनंदन कित्याक करता हांव तांणी आटोवपाक सुरवात केली. 2006 जो कनाल बांदलो वयर कळसा बंडोराचेर तो 2006 तेन्ना काँग्रेस गव्हर्मेंट आशिल्ली. आनी परत 2015 डायवर्शन टू मलप्रभा केलें तेन्ना भारतीय जनता पक्ष आनी ह्या हातूंत 3 फावटी तरी म्हजी लेटरां आसतलीं जी दोनूय मुख्यमंत्र्याक हांवें काँग्रेसच्या मुख्यमंत्र्याक केल्ली आनी ताकाय केल्ली की हाजेर जर सदांच म्हाका आन्सर दिवप कारण आमी कॅबिनेट मिनिस्टर आशिल्ल्या कारणान आमी ओपनली उलोवंक शकनाशिल्ले. आज कॅबिनेट मिनिस्टर कितेंय करता रस्त्यार येता आंदोलनां बांदता. फुडें
प्रोटोकॉल आसा, शिस्त आसा, कॉन्स्टिट्यूशन त्या प्रमाणे हांव वागतालो. आनी त्या खातीरूच आज जेन्ना म्हादय आठवी म्हणून पळयली तेन्ना काल ताणें फर्स्ट टायम मुख्यमंत्र्यान 1.5 वर्सां पयलीं हांवें हो इश्यू पब्लिकली मांडलो. लोकांच्या आंदोलनाक आनी म्हजे बरोबर भाग घेतलो तांच्या अभिनंदन करता, कारण हें आंदोलन जाय आनी हाजे फुडें आंदोलन करून आमकां व्हडलो फायदो जावचो ना अशें म्हाका दिसपाक लागलें. कारण आतां एकूच उपाय आसा, दूदसागराचें उदक तो कसो हाडयतलो, कारण दूदसागर फुडें परत ना जावंक शकता आनी तें काम सद्या तांचें चलना. जिल्लेन एक नदयेची दूदसागर आलेल्या ती जर डायवर्ट केली आसत जाल्यार दूदसागराचें उदक जें आसा तें आपोवप बंद करता. आनी हेंच हांव परत सांगपाचो. आनी तें जर जाय जाल्यार आमकां उदकाक वण फिरचें पडटलें, बागायती शेतां हे सगळीं वस पडटलीं आनी पिवपाक उदक आमकां वण फिरचें पडटलें. हें सगळ्यांनी लक्षांत दवरचें. त्या मातयेचेर 1972 ते 78 मोगो पक्षान सावरली. मोगो पक्षान कशेंच काम करपाक दिवना तांकां. तें काम काँग्रेस करूं शकली ना त्या नंतर. आनी आतां भारतीय जनता पक्ष, त्या खातीर लोकांनी आतां चिंतपाक जाय की तुमचो खरो ह्या मातयेंतलो पक्ष कोण आनी तुमकां कोण सांगूंक शकता. आज आमी रेल्वे ट्रॅका खातीर रस्त्यार आयल्या. रेल्वे ट्रॅका खातीर रस्त्यार खंयतरी येवंक ना. आमचो कोल बंद जावपाक जाय. कोल 1947 गोंयांत आलो. 1 मिलियन टन पर्यंत तो येतालो, तो 2 मिलियन टन. आतां जो तांणी प्रोजेक्ट रिपोर्ट केला तो 52.5 मिलियन टनाचो आसा. 2022 पर्यंत 24.5 मिलियन टन कोल ते व्हरतले. हो कोल जर व्हरतले जाल्यार डबल ट्रॅकूच तो डबल ट्रॅक जो आसा तो आमकां जाय. ताचेर आंदोलन करून कांयच फायदो ना. आमकां जो कोल बंदरार येता, आमचे पेटीत येता, तो बंद करपाची आवश्यकता आसा. आनी हें फक्त मोगो पक्षच करूं शकता. हें करूं शकना, कारण ह्यांची सरकारां दिल्ली आसा आनी जे दिल्ली करता ते हें करता. तांचे कडेन हे गोश्टी जावंक शकना. हांव स्पश्ट सांगता, मुख्यमंत्र्यान म्हटलां 24.5, फाल्यां सकाळीं 52.5 सुद्दां आपूण 24.5 केलो म्हणटलो. तशें न्हय. 24.5 म्हणजे आतां जर 5 मिलियन टन्स करता ताचे 5 पट जालो 2022. म्हणजे जेन्ना आमचे एसेंब्ली इलेक्शन येतलें त्या वर्सा तांचो हें आसा ट्रेंड की आमी 24.5 मिलियन टन्स जातले. हें तांकां खबर आसा काय ना. 2008 पर्यंत 52.5 मिलियन टन्स. आनी हो सगळो थर्मल प्रोजेक्ट जो आसा, पावर थर्मल प्रोजेक्ट आसा, ताका यूज जाता. आतां पावर थर्मल प्रोजेक्ट गोंयांत खंय आसा म्हणजे तो कर्नाटकांत. डबल रेल्वे ट्रॅक जर केलो जाल्यार दुसरे वटेन आमकां फायदो आसा. फॉर एग्जाम्पल तुमकां हांव एक एग्जाम्पल दिता. आमकां जें शिमीट आनी किल्ल येता तो सादारण बॉर्डर ऑफ कर्नाटका आनी आमचे आंध्र प्रदेश म्हणजे आतां हैदराबाद ती आनी सादारण गुलबर्गा आनी ह्या भागांतल्यान ऑन एन एवरेज एका बॅगार ट्रकान ट्रान्सपोर्टेशन 100 रुपया पडटा. म्हणजे आज जर 370 रुपया शिमीट आसा, -100 एट दॅट प्लेस इज 270 रुपीज. इवन 50 रुपया जर सुद्दां शिमिटाचेर कमी जालें जाल्यार सर्वसामान्य मनीस हो ज्या म्हारगायेंत भरकटला तो नक्कीच कमी जातलो. पूण ह्या खातीरूच ते डबल ट्रॅक जाय. पॅसेंजरां खातीर ट्रेनी वाडोवपाक सावथ वेस्ट रेल्वे जी आसा थंय आमचे पॅसेंजर ना. आमकां बाजारात वचपाक एकूच ट्रेन आसा. हें सगळें वाडयतलो जाल्यार आमकां हें जाय डबल ट्रॅक. पूण डबल ट्रॅकार जर कोल वता जाल्यार तो आमकां म्हणटा आमकां नाका कोणाकूच नाका. नाका गोंयांत. आनी आमकां टोटल गोंयांत जो कोल लागता तो 2 मिलियन टन वयर ना. कितलो जाय जाल्यार हांगा त्या खातीर प्रॉपर फॅसिलिटीज तयार करा. आमच्या गोंयांत एक फॅक्टरी आसा आनी फुडें कोल फॅक्टरी आमकां नाका. आनी त्या खातीरूच ह्यो जेन्ना गोश्टी आसतात तेन्ना प्रत्येकान विचार करपाची आवश्यकता आसा. भारतीय जनता पक्षान म्हाका दिसता तरी रस्त्यार येता. हांव म्हणटा हांकां आमदारां आनी हांकां रस्त्यार येवपाक तांणी परमिशन दिलां काय तेजें. सेंट्रलांत तुमचें गव्हर्मेंट आसा. रेल्वे डबल ट्रॅक कोण करता? एमपीडी कोण चलयता?
हे सगळें तुमकां खबर आसतना हे दोन जे काल आनी पयर जे दोन जाण रस्त्यार आयले, एक मंत्री आयलो आनी एक आमदार आयलो, ते कितें ताजें स्पश्टीकरण तांकां करपाची आवश्यकता आसा. काय हें अशेंच चलतलें गोंयांत आनी शिस्त आनी हें कांयच उरचें ना. मोगो पक्ष जेन्ना राज्य करतालो तेन्ना अश्यो गोश्टी आसनाशिल्ल्यो. युगो आनी मोगो अशे दोन पक्ष गोंयचे आशिल्ले, पूण जे बरी सजेशनां जग शिकेरे मारफत किंवा आमचो बाबू नायक म्हणजे भाव नासले तरी तांकां हांव मान दिता. बाबू नायक आसत हांची जी बरी सजेशनां आसताली ती मोगो पक्षाचे नेतृत्व मागीर ती शशिकांत काकोडकर आसूं किंवा भाऊसाहेब बांगोडकर आसूं ते करताले आनी तांणी फुडें व्हेला. तशें आज कांयच दिसना. आनी हें खंय तरी म्हाका दिसता बंद जावपाक जाय. एक म्हणजे ज्या सत्तेंतले आमदार आनी मंत्री रस्त्यार येतात हेचे विशीं तांणी सुटोवच करपाक जाय. मंत्री उठतात आनी कोणाय बरोबर इंटरव्यू आसता. पयलीं एक आमदार आयलो दिल्लीचो, आनी दिल्लींतले पक्ष म्हणजे तांचे बसून पयलीं भंय आसपाक जाय लोकांच्या मनांत. कितें उलयता आनी कितें करता हें नासता. तो आमदार आयलो आनी म्हणपाक लागलो आपल्या पावर मिनिस्टरा कडेन उलोवपाक जाय. पावर मिनिस्टर आपूण फक्त मिनिस्टरा कडेन उलयता, आमचो गोंयचो पावर मिनिस्टर. आनी ऐन त्या वेळार कार्यकर्त्या कडेन आपूण उलोवपाक न्हय, उलोवचो तें आनी कितें नाटक केलें. बरें नाटक केलें तें केलें. एक मंत्री कार्यकर्त्या कडेन उलयता आनी हें कित्याचें उलयता हें बरोबर न्हय. ताणें तो टायम जर आपल्या संघटनेक दिल्लो किंवा आपूण जें काम करता तातूंत दाखयलो जाल्यार आनी अशें जर मंत्री वागपाक लागले जाल्यार बरो तरी खासदारांक कोणूय आपयतले आनी रस्त्यार म्हणटले डिस्कशन करीत मंत्र्यांक करपाक जाय काय प्रश्न आसा. आनी हो व्हेरी इम्पॉर्टंट प्रश्न. एक पत्रकारा कडेन मंत्री उलयता हिंदू त्या बद्दल जमत ना. पूण ज्यो गोश्टी कोण तरी आपलो पक्षाचो कार्यकर्ता येता आनी उलयता आनी ताका लागून उलयता आनी तें रॉंग सगळें. कारण तो एकूच गोश्ट उलयता. म्हजे कडेन पळय डॉक्युमेंट्स आसा. तुमी फक्त पावराचेर उलयता. वॉट अबाउट वॉटर, वॉट आर द वॉटर चार्जीस इन गोवा? 3 रुपये 25 पैसे 15 लिटरां. भायल्या तुमी दिल्ली घेतले, दिल्ली जे टॅरीफ आसा तें जर पळयत वॉटर टॅरीफ जाल्यार तुमी आसतले. आनी हें घेवन येना. मागीर दिल्लीचें गव्हर्मेंट कितें करता? कित्याक हें सगळें हांवें केल्लें म्हणून हांव उलयता. तुमचे एका वटेन तूं ओपोजिशन उलयता पयशे सत्य आसा तें म्हाका मुखार. आज आमी 15 क्युबिक मिटर पर्यंत 3 रुपये 25 पैशांनी दिता. तांचो रेट आसा 7 रुपया. फुडलो रेट आमचो 15 रुपया 9 रुपया आसा. तांचो रेट आसा 25 रुपया. आनी जो हायेस्ट रेट आमचो 33 रुपया आसा तांचो 48 रुपया. हें दिसना तांकां आपाप स्पश्टयता ना. तशेंच पावर डिपार्टमेंटाचें घे. पावर डिपार्टमेंटाचो जो दुसरो रेट आसता तो इतलो वयर आसा 26 रुपया पावर डिपार्टमेंटाचो. म्हणजे हें सगळें खबर आसतना 20 ते 30 डॉमेस्टीक कनेक्शन उदकाचो रेट तांचो 26 रुपया. 20 ते 30 आमचो रेट कितलो? आमचो आसा 9 आनी 15. म्हणजे मिडल क्लास लोकांक सुद्दां आमी हेल्प करता. आमी गरिबांक हेल्प करता. तुमी 9 ते 25 पैसे आमी केन्ना हें म्हणून हांव उलयता. कितें कोणीय कितें उलयता आनी ते आमच्या मंत्री आयकून घेतात. आनी एकूय बीजेपीचो मंत्री किंवा आमदार त्याचे आन्सर करना. तातूंत म्हाका दिसता एकवाच्यता ना बीजेपी अशें म्हाका दिसपाक लागलें. बीजेपीक सद्या एकवाच्यता ना अशें म्हाका दिसपाक लागलें. कारण जे गोश्टी ताणें दिला पळय अप टू 200 फुकट म्हटलें ताणें 177 201 ते 400 4 रुपये 50 पैसे आसा. आमचे 3च रुपये आसा. त्याचो फुडलो रेट आसा 650 401 ते 500 आनी तांच्या पावर डिपार्टमेंटाचें उलयता. कितें म्हणजे हें डिफरन्स पळयल्यार तुमी फक्त पयलो फुकट दिला. आमी कितें कितें दिता तें दिता तें लायव्ह लक्ष्मी दिता, गृहाधाराक दिता.
आमी सिनियर सिटीजनाक पयशे दिता, आमी स्पेशल कॅटेगरीची भुरगीं आसा तांकां पयशे दिता, स्पेशल कॅटेगरी सिंगल लेडीक पयशे दिता, हे सगळें खंय दिल्या. हे जर नाशिल्लें जाल्यार आमच्यांनी फुकट इलेक्ट्रिसिटी मिडल क्लास गाडी एका हातान वचना, दोन हातांनी वता. कितेंय येवन गोंयकारांचेर उडोवपाचें. आनी हे दिल्लीचे जे पक्ष आसा पळय, भारतीय जनता पक्ष आसूं, आप आसूं किंवा हे, तांचेर आपलो विश्वास गोंयकारांनी कमी दवरलो सामको. कारण काँग्रेसीन काल परत आनी घेतले. कोणा घेतले? जुनी बाटली आनी जुनी बाटली. एक तरी नवें आसता तो पयर तो कुंकळे पक्ष प्रवेश जालो तो बाटलीय नवी ना आनी दारूय नवी ना. तीच म्हणजे अशें करून तुमी गोंय मुखार व्हरपाक सोदता. काँग्रेस आनी म्हाका बीजेपी विचारता तें आसा, अशें करून तुमी गोंय ह्या बऱ्या लोकांक हाडा, 24 हाडा, 25 हाडा, 28 हाडा, हाडा, पूण सारकें करा. हें कितें जालें? ह्या खातीर हांव लोकां कडेन मागतां ह्या फावटी परत मोगो पक्षाचेर विश्वास दवरा. मोगो पक्षूच गोंय मुखार वयतलो. ह्या मातयेंतले पक्ष जे आसा हे मुखार युगो आशिल्लो आमच्या बरोबर. युगो आमकां साथ आसतालो भितर. म्हणून गोंय इतलें भरभराटीक आयलें. आमच्या एकादले वैचारीक हें आसतलें, पूण काम करता आसतना आमी सगळे पावर सप्लायाचेर आनी स्पश्टीकरण करचें हांव स्पश्ट सांगता. कारण तांचो एकूय आमदार मंत्री जी टिका करता ताचेर कांय उलयना. आमी केल्ल्या कामाचेर आमकां उलोवचें पडटा. अशी परिस्थिती आज भारतीय जनता पक्षाची जाल्ली आसा. झेडपी इलेक्शन अजून डेट कित्याक डिक्लेअर जाली? म्हणजे खंयी आपायली तो डेट डिक्लेअर करा न्हय, लोकांक वचूंकय न्हय ही डेट. तुम्ही बाकीचे कितें आसा 4 दीस दियात, 5 दीस दियात, तुम्ही प्रत्येक मतदारसंघात तुमी उलोवंक येता. आमकां उलोवंक मेळना पक्ष म्हणून. कारण हे जे इलेक्शन आसा इंडिव्हिज्युअल न्हय, हे पक्ष संघटनेंतल्यान इलेक्शन आसा. प्रत्येक पक्षाक पाळपाक जाय. नाजाल्यार कोण तरी हायकोर्टाक वचून चॅलेंज करतलो तुमकां आनी थंय मागीर पेटी वेगळ्यो पडटल्यो. ती लज करचे पेक्षा इलेक्शन डिक्लेअर करा. लोकांक योग्य तुमी कशी मिटिंगो घेता एम्प्लॉयमेंटाचेर उलयता. हांव एम्प्लॉयमेंटाचेर सगळ्यांक ऑलरेडी ताका हांवें मना पासून अभिनंदन केलां. पूण त्याच बरोबर जे कॉन्ट्रॅक्टाचेर लेबर आसा किंवा स्टाफ आसा तांकां टायम टू टायम 6 म्हयने लोकांक पेमेंट ना. डेली एजीस जे फॉरेस्टां काम करतात तांकां पेमेंट ना. ते 10 वर्सां काम करता पूण तांकां अजून हें घेवना. त्यानंतर नॉन पेमेंट्स सदांच उलयता. नॉन पेमेंट आतां कालूच हांवें वाचलें की 203 कोटी ह्या 3 म्हयन्यांत तांकां मेळ्ळे म्हणून. आतां तरी कॉन्ट्रॅक्टरां आनी बाकीचे सगळे जे लोक आसात जवळ म्हजे जे म्हायती प्रमाणे आज 1,500 ते 2,000 कोटी गव्हर्मेंट लोकांनी इन्क्लुडींग ऑल फिल्ड्स. आनी हें तेणें दिले शिवाय म्हाका दिसना कोणूच कामां चालू केलें. एकूय काम सारकें जावना. हांव तुमकां एक एग्जांपल दितां. जो प्रोजेक्ट 2 वर्सां पयलीं कंप्लीट जावपाचो, वर्णापुरी रोड फ्रॉम MPT सडा टू एअरपोर्ट, हो प्रोजेक्ट जर डिले जाला जाल्यार बिकॉज ऑफ नॉन पेमेंट ऑफ द बिल्स फ्रॉम गोवा. हे स्पश्ट नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी, MPT आनी आमचो एग्रीमेंट आसा. आनी तांणी सदांच सांगलां की गोवा गव्हर्मेंट इज नॉट पेईंग ऑन टायम. स्पश्ट तांणी सांगलां. त्या खातीर तो नॉन पेमेंट ऑफ हे आतां तरी ते जागा आल्या. डिलेईंग कंप्लिशन ऑफ ऑल द वर्क्स. हाजेर खंयचोय कॉन्ट्रॅक्टर फाल्यां सकाळीं 12% आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर पर्सनल एफर्ट ऑफ ए पर्सन जर मागलें आसा, सुप्रीम कोर्ट सेज दॅट इट इज 20%. गव्हर्मेंटाक 25% एडिशनल पयशे दिले. अजून कोण कोर्टांत वचूना आनी लॉ हातांत घेवना म्हणून हे गोश्टी जाल्ल्या. त्यानंतर एक मनीस येता आनी कित्याक कितें करता. काल पणजेचो मेयर म्हणपाक 400 रुपीज हातून आतां नॉन पार्किंगाक हांव क्लियरली से लायक देर इज एन एक्ट
How can you increase from 100 rupees to 400? This government is failed in implementing latest amended motor vehicle act. हांव मुख्यमंत्र्याक सांगपाक सोदतां की ताणें हो मोटर वेहिकल एक्ट इमिजिएट इम्प्लिमेंट करचो. तातूंत 1000 रुपीज फायन आसा फॉर नॉट हॅविंग लायसन, हेल्मेट, पार्किंग ऑन रॉंग प्लेस. देन ज्या कडेन गाडयो वचपाक जायना त्या सायडीन जर गाडयो घेतल्यो जाल्यार परत 1000. अशा खुबश्यो गोश्टी हांच्यो तातूंत आसा. आनी त्या शिवाय जे लोक मरता तांकां एक्स्ट्रा बेनिफीट दिले एक्सिडेंटान जे मरता. हें सगळें केन्ना इम्प्लिमेंट करचें? 400 कित्याक? ताणें 400 म्हणना 1000 रुपया मेळटा कॉर्पोरेशन सिटी ऑफ पणजे. ताणें घेवचेंच न्हय, ताणें तें करून घेवचें. हांव म्हजो रिक्वेस्ट कॉर्पोरेशन सिटी मेयरा आनी त्या भागाच्या आमदाराक बाबूश म्हाका बाबुशान जे कितें केलां तें बरें केलां. पणजे भितर सरले नंतर खंय गाडी पार्क करतलो मेळत तशें गाडयो पार्क आसता, रस्त्यार पार्क आसता. त्या खातीर ताणें तें बरें काम करपा खातीर इम्प्लिमेंट करून घेतलो मुख्यमंत्री. पूण एक एक गोश्ट बरी इम्प्लिमेंट करपाक जाय ती करपाची आवश्यकता आसा. हायवे रुंदीकरण जें आसा ते सगळे प्रोजेक्ट मंत्रालयान स्टॉप केला. फक्त हायवेचे जे हॉटमिक्सिंग म्हणजे मेंटेनन्स काम आसा ते तांणी पास केलां आनी दॅट कम्स टू अरावंड 84 crores. ते इतलेंच पास केलां आनी तांकां सांगलां की हायवे जे प्रोजेक्ट आसा ते प्रोजेक्ट तुमी आतां जे ऑनगोईंग काम्स आसा एक्झिक्युशन अंडर एक्झिक्युशन ती कंप्लीट करा आनी त्या नंतर फुडले प्रोजेक्ट येतले. आनी तातूंत आमी जें काम केल्लें फ्रॉम मोले टू अनमोड टू मोले हे सेक्शनाक तो 12 मिटरचो रोड आशिल्लो. फुडें तो 4 लेन जालो हांव नकळो आमच्या वेळार. आनी त्या नंतर साफामशी टू आमचो ओल्ड गोवा तो रोड घेतला, बोरीम ब्रिज घेतला. हे गरज आसा हे सगळे प्रोजेक्ट घेवपाक जाय. आनी हे प्रोजेक्ट जाले जाल्यार आमकां मडगांवच्यान पणजे वाया पोंडा विल टेक 40 to 45 minutes. And this